28, page 14, पांचवा श्लोक A 28. Sorbes podeun yeta, aple rashtirang yeta, tachi razvod nitichi, tachi razvod mogachi, sorbes poracha mana, sonto sanhegit gaita. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. जेजूच्या नांवान ह्या मिसान तुमकां माये मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Amen. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, समाजांत फळादीक जिवीत आमी जियेतले जाल्यार समाजांत आमी बरेपणाची बियां वोपूंक जाय. समाजांत एकचार, मोग आनी शांती वस्तुली जाल्यार समाजीक नीत आसूंक गरजेची. आयच्या सेवा धर्माचो विशय समाजीक निती पासत वावरून भाग्यवंत फ्रांसिस्क जालो जेजूचो गोवाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमचे नदरे मुखार दवरून निती पासत वावरूंक हो विशय आमकां आव्हान दिता. समाजीक निती पासत वावरूंक आमकां जण एकल्याक कार्य आसा. हें आमचें कार्य वळखून घेवन समाजीक निती पासत वावरूंक आमी ह्या मिसांतल्यान उजवाड आनी बळ घेवया. आनी हे पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्यो अस्कोतायो, आमच्यो चुकी ओदी करून समाजाचे म्हटल्यार पेल्याचें बरेपण आमी पळोवंक ना. आमकां फाटीं धरून दुसऱ्याक बरें करचे बदलेक आपस्वार्थी जिवीत जिवन अनीत फोटिंगपण आमच्या जिवितांतल्यान भायर सरून समाज आमी मेळो केला. असल्या सगळ्या चुकीचें पातकांचें दूख धरून देवा लागीं वखसणें मागुया. सगळीं बरोबर. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. काकुत्सरा देवा, आमी बो असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयचे दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमची अस्कोतायेंत आमकां भोळ दी म्हण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोदोमाच्या राजकोट बाऱ्यानो सर्वेस्पराचे उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. दुआर तुमकां नितोल जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेले तुमचे कोटेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्यायनीत राखूंक रावात. कश्टतोल्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. जोरी तुमची पातकां तांबडी लाल तोरी बर्फा वरी धोवीफूल जातुलीं तीं. जोरी तीं तांबडे बिरोण कशी तोरी कापसा वरी जातोलीं धोवी. हांव सांगता ते आयकुची तुमकां खुशी आसत जाल्यार ह्यो देसांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण वायटूच करून रावशात तर तोर्सात तुमकां गिरास्तली. सर्वेस्पोर आपले तोडीन हें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळो ना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पड्डो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओठांचेर कित्याक. तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुत्वां आनी हांव ओगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय. जो कोण दिनवासनेचो योद्न भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. तुमची सगळी पातकां जोडून उडोवयात म्हणटा सर्वेस्पोर. आनी तुमकां एक नवें कालीस आनी एक नवें मन घोडात. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. लोकांची उरपुंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशें आयले.
तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रामाणीकपणाक तानेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादुशी करतलो. दोयाळ ती सुभागी, देव तांची दोया करतलो. काळजान नितोळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्काय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रामाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, कायलेश सत्यार्थी म्हणून हो मनीस मध्य प्रदेशचो भारताचो 2014 ह्या वर्सा नोबल पीस अवॉर्ड तो घेता. ताच्या जिविताची सुरवात अशी जाता. सुपुल्लो भुरगो आसतना पयलेच दिसा आपली इस्कॉलाक भितर सरतना इस्कॉलाच्या दारवट्याशी ताका आनी एक भुरगो दिसती पडटा जो लोकांचे मोचे पॉलिश करतालो. कायलेश हे पळोवन घुस्पता, वेता भितर इस्कॉलांत आपल्या गुरुकोडे सत्ता हे कशें कित्याक गाय म्हणून. ताका जबाब मेळना हे विचाराक ताच्या. न्हय म्हूण ताचो विचार थंयसर बंद जायना. शिकता शिकता वाडटा वाडटा हो विचार तो करता आसतना जायती अनीत ताका दिसती पडटा. भुरग्यां सोवे, अनाथा सोवे, विधवा सोवे, ओस्कोद गरिबां सोवे, जायती अनीत तो पळयता आनी आपल्या जिवितांत घडटा ते भाशेन अनितीचेर आड झुजूंक तो जायतो वावुरता. आपलें नांव पर्यंत तो भोदवता आनी कायलेश हें नांव थंय उपरांत तो घेता. 1980 ह्या वर्सा 1980 तो एक बचपन बचाव आंदोलन हो एक चळवळ तो सुरू करता. चायल्ड लेबर म्हणल्यार भुरग्यांक कामाक लावप आनी हेर अनिती वाटेन तो जायतो झुजूंक सुरू करता. सोंपें जायना ताका खूब दुमाळो दितात, पूण तो अदीक घोट जाता. समाजान नीत उदी करून ओस्कोता सोवे अनीत आसा ताचेर आड झुजून नीत हाडूंक तो वावुरता. भाव भयणांनो, देवाचें उतर आयज आमकां इजायास प्रवादे वरवीं अशेंच सांगता. न्यायनीत राखूंक वावरात, जुलूम सोंसतल्यांक धीर दियात, अनाथ भुरग्यांक विधवांक सांबाळात. वायट आसा ताचेर निशेध मारून बरेपण हाडात. तुमच्या काळजान मनांत भितर घेयात कितें बरें कितें वायट तें ओळखून आनीक वायट तें पयस करूंक बरें तें करूंक तुमी झुजात. ही शिकवण जेजून आपल्या भाग्यांतल्यान आमकां दिल्ली आमी शुभ वर्तमानांत बरे भाशेन आयकल्या. आमकां सदांची कशीं उतरां जाय तीं, कोण सुभागी हें उतर सुर्गीचें राज तुजें जातलें ही उतरां ताचो खोल समज आमी घेतले जाल्यार जेजून आपल्या जिविताचें दान करून बापाची खुशी केली ताचेर लक्ष घालूंक जाय. आनी तेन्ना आमी सुभागी, तेन्ना आमी सुर्गीचें राज जोडप म्हणल्यार कितें तें ओळखूंक पावतल्या. आनी जेजू भाशेन आमच्या जिविताचें दान करूंक आमी फुडें सरतल्या. भाव भयणांनो, समाज
वो कसो घडटा. आपूण आपल्याक देव सोमेस्तांक अशें म्हणून आमी तर जियेल्या जाल्यार समाज म्हणटा तो खंय आसा. देव नासलेल्या परी आमी जियेल्या जाल्यार मनीस मनशाक खातलो. पयशे दुडू नांव व्हडपण गिरेस्काय हाका लागून आमच्या जिवितांत आमी आमचे कुशेंस पुऱ्यान विकलें जाल्यार मनीसपण आनी खंय उरलां आमचें. उदरगतीच्या नांवान गरिबांक लुटून तूं खंय वेतलोय. सरकारी सवलत्यो स्किम्स जायत्यो आसात पूण गरजेवतांक त्यो पावना जाल्यार गिरेस्तानूच ह्यो सवलत्यो घेतल्यो वो आपल्याच मनशांक दिल्यो वो लिपोवन पयशे खाल्ले जाल्यार गरिबी कशी ना जातली. कितली ओनीत आमी करता असलें जिवीत जियेलें जाल्यार. पयशाच्या फावरान काळें आसा तें धवें करून सात्वीक मनीस मोडटलो ओनीत सोंसून आनी फोटींग मनीस सुशेगाद भोंवतलो. असल्या समाजांत आमी आसता तेन्ना आमकां व्हडलें आव्हान ओळखून घेवपाक जबाबदारी की आमी मनीस एकटे न्हय पूण बारबर जियेता. जी भाशेन म्हजें सवें मोगान समजिकायेन बोगसण्यान काकुतीन वागोवंक जाय तेच भाशेन हांव दुसऱ्या सवें वागोवंक जाय. उदरगतीच्या नांवान आपलीं बोरसां भरून गरिबांक उपाशी मारता तो मनीस ताका मनीसपण आनी खंय उरलां. सोत चिपून दवरलें आनी फोटींगपण जियेल्यार समाजांत नीत आमकां केन्नाच मेळची ना. भाव भयणांनो, समाजांत नीत हाडटलो कोण? हांव आनी तुमी. आमी ओळखून घेवंक देवान आमकां गिन्यान दिलां कितें सोत कितें फोट पळय तें. हांव म्हज्या जिवितांत सोत आनी फोट हाचे विशीं अंतर जाणा जावनूय हांव जियेतां, सोत उलयतां, सोत तें करतां, नीत तें जियेतां. वो म्हाका जाय ती भाशेन गरज त्या वेळार हांव कितेंय करूंक तयार आसा. आनी अशें हांवें केलें जाल्यार समाजांत हांव म्हजे भाशेन सगळे जातले आनी समाज ओनितीन वायटान फोटींगपणान बगतलो. ह्या आतांच्या काळार ओनीत फोटींग संवसार चलयता. ताचेर आड झुजूंक जेजू क्रिस्त आमकां गोठाय सांगात. वाग्युंत फ्रांसीस सावेर आपल्या जिवितांत ताणें एक मतीन दवरलेलें की हांव देवाची खुशी करूंक देवाचें राज सगल्याक परगट करूंक हांव वावुरतलों झुजतलों. सोत नीत बरेपण शिपडावंक वाग्युंत फ्रांसीस सावेर झुजलो. ताचे मजतींत आमी सगळीं अदी करून आमची गोंयकारां आनी आमचें गोंय राखूंक सांबाळूंक जी आमचेर ओनीत आसा ती ओनीती खातीर तेचेर आड झुजूंक आमी सगळे उबे रावया. फ्रांसीस सावेर जेरूल आमच्या सांगात आसतलो. ताचे मजतींत आमचें गोंय राखूंक सगळी ओनीत पयस करूंक फोटींगपण पयस करूंक समाज मोगाचो शांतीचो जावचे खातीर आमी ह्या मिसांत मागुया. उबे रावया. आमची मागणी गरजो बावार्थान सुर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान विस्म साहेबान पाद्रिनी आनी हेर मोटवाशांनी ह्या समाजांत घडटल्या वायटाचेर निशेध मारून पवित्र सभेक फावो तें मार्गदर्शन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी भ्रष्टाचाराचेर विरोध झुजूंक आनी समाजाक बरेपण मेळटल्या वस्तूंक होयकार दिवंक आनी आपली सेवा दिता आसतना नीत सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया.
जेजूच्या नावान बापा करता तुका समाजांत बरेपण शिंपडायतल्या सगळ्या NGOs तशेंच दुसऱ्या संस्थां पासत मागुया. तांणी आपली सेवा उर्बेन आनी बऱ्या मनान करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. समाजाचे नागरीक कशे ह्या समाजांत कितें घडटा ताचेर आमी लक्ष घालूंक आनी तातूंतल्यान येवपी वायटाचेर आमचो निशेध मारूंक अदीक आनी अदीक बरेपण विस्तारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमची हेर खासगी मागणी गुप्ती बापाक उबारुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. कोविड पिडे खातीर मागणे. सर्फ पदवेदार आनी काकुत्सारा देवा, तुजी आख्खे रचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडी खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थोन उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंटोण खाल येवंक ही पिडीक लागून दोगदोतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरचें येता. ही पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक आनी गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. Page 37, C22. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता. ताची वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय इबारताव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापोंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत ओंकार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणीचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांचे पृथ्वीचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताची उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोषान तुका वाखाणटा सरगार. तांचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक गोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarataco gut porgotuia. Somia Gesù tuce moron ami somorom tau. Tuce punor jivon pornami porgotau. Tuce aenia ami adritau. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागिवन पापा, फिलिप नरी आमच्या गोवळी पापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माये सांगाती बागिवन सुजे, बागिवन फ्रांसीस शावेर, बागिवंत धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा कावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आखो संवसार ओनीत संस्था देव ओळखून घेता आमचो हुस्को. आमचो बाबार देवाचेर आमचे मागणे देवा कडेन आनी आमी झुजूंक ह्या सगळ्या वायटाचेर जेजू आमकां आदार दिता. ताच्या भाग्या प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणून देवाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशन उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दवरून दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलयेच्या जेवणाक कापयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. Page 62, D28, Pashwa Slok, D28. सोर बोलिश्टान म्हजे खातीर बारी केली मा कर्तुत्वां, पवित ओरची ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकार मरीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडिल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पयले स्वातेर आमच्या सुर्गीच्या बापाक हांव दिनवासतां, आर्गां दितां, कित्याक कोविडाक लागून ताणें आमकां साणूंक ना. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवरच्या मागण्यांतल्यान आमकां सगळ्यांक जेजू उदेशी राखल्यान सांबाळल्यान तर आयज हे मीस आमकां केपें डिनरीच्या प्रमुखान फादर सिमांव रॉड्रिगीस ताणें हें भेटयलेलें आसा. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचे बरोबर ते एकटे ना, दुसरे केपेंचे डिनरीचे पादविकार हांगसर हाजीर आसात. हांगसर खास ना पूण ओत्मीकपणान तरी हे पडी ते हांगसर हाजीर आसात. तर हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आंबावलीचे पादविकार सावियो वेगस, शांदोर फादर सायमन रॉड्रिगीस, माकाजाना केवन रॉड्रिगीस, पारोडा फादर आग्नेलो रॉड्रिगीस, केपें जुझे कायतान द कॉस्ता, São José de Ariel, Father Eusíquio Pereira, Raiche, Father Conceição Silva, ह्या सगळ्या पादविकारांक आनी तांचे फिरगोजीनी तुमी जी वाड्यांनी जियेतात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी थिंचोच थान हांगसर भाग घेतात. आदीं तुमी म्हणनात हांगसर येताल्यात पूण आतां कोविडाक लागून येवंक जावंक ना. कित्याक MHचे गायडलायन्स आसात आनी ताका लागून 200 मनशांक हांगसर हाडूंक जाता. कितले जाणांक म्हणून हाडूंक जाता
ताका लागून आमी हे भाशेन केल्ले आसा मीस तुमी भाग घेतला म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणून. पूण हे मीस हांगसर तुमचे फुडें हाडच्याक खूब हांगसर वावुरतात. तांकां सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सांकिस्तांव जीं कोण वाचपां करतात, जीं कोण गायन करतात, जीं कोण बाकीचे सगळे कारबार चलयतात, तांकां सगळ्या जाणांक आनी चड करून मिडियाक मिडिया ते आमकां खूब मदत करतात. त्याच प्रमाणे तुमच्यान हे मीस लायव्ह आमच्या बॉन जेजूच्या बझिलिकाच्या वेबसायटीचेर आनी यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवंक जाता. ऑफिशियल बझिलिका ऑफ बॉन जेजस ओल्ड गोवा. तो तुमी ह्याराय चॅनलाचेर तें पळोवंक जाता. ही मिडिया CCR TV, GC TV, HCN आनी बाकीचीं. तर सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी उबी रावन हो दिमी घालून हे मागणें बागयोन फ्रांसीस शेवेराक घेवया आनी ताचे मजतीन विनोतीन आमची सगळीं मागणी इंतेसां आसात ती ताचे फुडें मांडया. बागयोन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. चड एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शात्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. आमचे बरोबर तिलामोळ फिरगोजी आसा. फादर लिओनार्ड मोरायस राय इगोज दुसरी डिनरीन पडटा दिसता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. उनिती आड झुजूंक समाजान नीत सोत बरेपण शिपडावंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.